गुजरात नोंदणी गाडी गोंयांत येताली. पेडण्या पावतकच ताणें एका दादल्याक आडायले आनी ताका हिप्नोटायज करून ताचें भांगर चोरलें. उपरांत पिडेस्त शुद्धीर येतकच ताका याद आशिल्ल्या गाडयेच्या नंबरा वरवीं पुलिसांनी तपास चालू केलो. गुजरातांतल्यान 3 जाणांक अटक केल्या. ते चोर गाडये सयत पुलिसांच्या ताब्यांत आसात. पळयात संदीप कामुलकाराचो रिपोर्ट. ह्या गाडयेन ही गाडी गुजरातच्यान येताली. पेडणे हायवेचेर एकट्याक तेंच्यांनी किडनॅप केलो आणि तेचे कडले तेका हिप्नोटायज करून तेच्या गळ्यांची चेन आणि रिंग दोन्ही काढून घेतले, प्लस पैसे काढून घेतले आणि नागा साधू म्हणून सांगले आणि तेका हिप्नोटायज तेंच्यांनी केलो आणि ते पैसे बी तेजे घेऊन गेले. पण तेणेन फक्त जेका जाले तेणेन फक्त एकच नंबर लक्षात दवरलेलो की लास्ट गाडयेचो नंबर 06 आसा आणि आता जे CCTV पत्रादेवी बसयल्ले आसा चेकपोस्टाचेर त्या हेतून ते डिटेक्ट जाले की तेंच्यांनी त्या सायडीच्यान पळ्ळे म्हणून. आणि मागीर पुलीस स्टेशनार मोपा पुलीस स्टेशनार कंप्लेनंटान कंप्लेंट केली आणि मागीर हो 06 गाडी लास्ट तेणें नंबर सांगलेलो GJ म्हणून सांगलेलो. त्या आधारे ही गाडी गुजरातच्यान तांकां अरेस्ट करून 3 जाणांक हाडलेले आसा आणि आता सध्या मोपा पुलीस स्टेशनाचेर इंट्रोगेशन चालू आसा. पण ह्या इन्सिडंटांक हीच गाडी खुबशे इन्सिडंट अशे जाल्लेले आसा की फक्त ते देवळां विचारता आणि लागीं पावले काय चेनीक हात घालता नाल्यार मंगळसुत्राक हात घालता अशे इन्सिडंट गोंयांत खूब जाल्लेले आसा. इमिजिएटली जाल्या उपरांत आमी पयलीं आदी प्लेस ऑफ सीन पळयलो तो जाला तो ताका घेवन गेले आमी कंप्लेंटाक आनी तेजे कडल्यान पयलीं बस स्टॉपार आमी मागीर सायटीचे CCTV चॅक केले. CCTV चॅक करून मागीर आमी जितली इन्फॉर्मेशन मेळटा ती वचून आमी हांगासर आमचे पत्रादेवी आमचो नवो आतां जे CCTV लायला त्या CCTVन आमकां परफेक्ट बरें पिक्चर ऑफ व्हेकल ताका कंप्लेंटाकच घेवन आमी दाखयलें आनी तेणी आयडेंटिफाय केली. ह्याच बेजाचेर आमी गाडयेक धरूं शकले आनी तेतून आमी टेक्निकल सर्वेलन्स आमचो माधव म्हणून आसा तेणी बरें काम केलां आमचे क्रायम ब्रांचाचो. सो हे सगळें आमकां 1-2 दीस लागले करूना आनी मागीर आमची बाकी टीम वचून महाराष्ट्र धुळे पुलिसांनी आमकां हेल्प केलें. सो अशें आमी महाराष्ट्र पुलीस आमचे क्रायम ब्रांच टीम आनी आमचे लोकल पुलीस स्टेशन अशें एक जॉयंट हे करून आमी तांकां धरले. वांगडा कंप्लेनराक घेवन गेल्ले तुमी? पयलीं जेन्ना आमी गाडी चॅक करपाक जे आयडेंटिफाय करपाक आसली ती गाडी करपाक आमी कंप्लेंटाक सर एकूच केस आसा की आनी कितें केस बी केला तेजेर आमी आतां तेंचो एंटीसिडंट मागला आनी आमच्या गोंयांत किंवा हेर हेचेर कितें जर केसीस केल्या तेचे आमी इन्फॉर्मेशन मागल्या. अजून येवंक ना. येयल्या उपरांत मागीर आमी तांकां रिमांडार कितें घालता. आता सर मोपा पोलीस स्टेशनाच्या हद्दीन जितले गुन्हे झाले पळय तेचे सगळे तपास लागल्या का? 100% आमचे डिटेक्शन आसा. तारखेची सकाळी 9:15 टायम आसलेलो. तो थंय आमचे तोरशा ग्रामपंचायती फुडलो स्टॉप आहा त्या स्टॉपाचेर पेडण्याचो आपोवप उबो रावलेलो बशी. तितल्यान एक गाडी येयली तेका पळोवन ती गाडी थांबयली आनी तेका शंकराचे देवूळ खंय आहा काय विचारलें. तेणी सांगलें उटवे आहा आनी फोंडे आहा. म्हणटकूच ते म्हणाले तूं देवाक मानता? हांव म्हणालो पांया पड म्हणालो बाबाच्या. तो ड्रायव्हरच आसलेलो तो बाबा म्हणटालो तो आनी भगवा दिसता ड्रेस आसलो तेजो आनी लिफ्ट सकयल नागडो आसलेलो. म्हणटकूच तेका बुको दिलो सिंदुराचो असो बुको दिलो आनी तो आमचे रुद्राक्ष आनी तेजे तकलेवर हात दवरून दवरलो. तकलेर हात दवरलो आनी तेजे कडेन कॉमेंट्स केली म्हणजे ती अंगठी पळयली अंगठी दी सरपळी दी तेणी ती तितून काडून दिली आनी 2000 कितें काय 600 रुपया अशें आसले ते घेतले आनी फाटल्या फाटी म्हणालो वाच. फाटी वयता स्टार्ट मारून ती गाडी गेली. मागीर खुबश्या वखदान ताका म्हाका अशें हितून येयलें आपूण दागिने काडून गेले. मागीर तेजो फ्रेंड गावलो तेच्या फाटल्यान थंय गेले मालपाक गेले तो मेळोंक ना. म्हणटकूच तेणें हांगा मोपा पोलीस स्टेशनार कंप्लेंट केली आनी मोपा साहेबान तेजो स्टाफ जाता तितलो लक्ष दिवन ह्या साधू तेग्यार पावले आनी तांकां अरेस्ट केले. हे खरोखरच तेंचे धन्यवाद आनी कौतुक. जे
इन्सिडंट घडलो 8 तारखेक जवळ जवळ 9:15 आणि आमकां कळटुकच आमी रोखडीच थंय धांव घेतलेली. खरोखर आमचो हायवे वर्षाचो गांव आणि सबंद जे परिसर आहा तो हायवे वरसूनच 3-4 वार्डाचे मनीस हायवे वरसूनच अशे टॉपार येता आणि अशा प्रकारचो लुटालुटीचो हो प्रसंग जालो. त्याच्या उपरांत सबंद तोरशात दहशतीचे वातावरण आसलें की अशे प्रकारे लुटालूट जावंक शकता काय. पूण खरोखर आमचो निनाद देवळकर साहेब PI आणि त्याची सगळी टीम यांच्यानी जो सबंद कार्यक्रम 3-4 दिसांत त्या नागा साधू यांचो धरून पर्दाफाश केलो आणि तांकां हांगासर हाडलेले आहा. त्याच्या वरसून खरोखर ह्या पोलीस स्टेशन बरे रितीन काम करता आणि त्यांनी विभूत मारून ताका त्या भुरग्याक आमच्या सूर्यकांत वीराक हे करलो सारको हे करून उडयल्लो. ते अशा प्रकारचे जे हे जाता ते खूपशे त्रास असता आणि आमच्या गावात ते अशा प्रकारचे पहिलेच हे प्रकरण घडले. हे प्रकरण पहिले घडले पूण 3-4 दिसांत त्याचो रिझल्ट बरो मेळ्ळो आहा आणि हे जेन्ना हो सगळो मॅसेज आमच्या परिसरात वयतलो तेन्ना आमचे सगळे लोक सुखान आसतले आणि तोरशा पंचायतीन ठिकठिकाणी अशा प्रकारचे गुन्हे हे जावचे म्हणून जवळ जवळ 15 CCTV कॅमेरे ह्याच दिसांनी 2-3 दिसांत लायल्ले आहा. हे हांव नमूद करता. ज्युरिडिक्शनान एक केस जाली, एक युनिक केस जाली. हितून अशें केन्ना हालीं दिसांनी आमच्या गोंयांत बी काय जावं ना. बट हे आतां चडशे आनी खंय दुसरे कितें जाताले बट आतां हे गोंयांत स्टार्ट जावपाक लागले. हितून कितें जालें एक 8 तारखेक अरावंड दनपारा सारको एक केस जाली म्हणजे एकटो मनीस आमचो उबो रावलेलो घरा कडेन आपल्या सूर्यकांत मुकुंद वीर म्हणून 59 इयर्साचो ओल्ड आनी तोरशे पेडणेचो हो मनीस रावलेलो उबो आनी बसीक रावलो. थंय ताका एक थोड्या वेळान एक गाडी आयली व्हायट कलर पोलो कार आयली आनी ती गुजरात रजिस्ट्रेशन लास्ट नंबराचो 06 म्हणून आमकां ताणें एक दिलें कंप्लेनान. हितून जालें की हेणे थंय रावन ताका तो नागा साधू हितून आपले वेशान आशिल्लो सॅफ्रन कलर आशिल्लो आनी भितर आनी 2 जाण मनीस आशिल्ले गाडयेन. हेंच्यानी ताका इन्स्टिगेट केलो आनी ताका काडले. तेणी ताका पयलीं बाबा नागा साधून ताका म्हणलें की तुका आपले कितें भिक्षा दी तुजें बरें जातलें कल्याण. तेणें काडले 100 रुपया ताका बोल्सान दिले, बोल्सान काडटा दिले. आतां 100 रुपया दिले तेजो ताणें कॉन्फिडन्स घेतलो म्हणजे हो मातसो कितें आसा ताका कळ्ळें. मातशे वेळ ताका परत ताणें 100 रुपया कितें मंत्र म्हणलें काडून परत दिलें. हे तुका दवर म्हणलें तुजें बरें जातलें कल्याण अशें म्हणून ते उलोवन ताका बरो तेणें उलयलो आनी ताका सारको कॉन्फिडन्सान घेतलो. ताजे कॉन्फिडन्स घेवन ताका तेणें हातीन ताजें एक फिंगर रिंग आशिल्लें गोल्ड आनीक गळ्यान चेन आशिल्ले गोल्डन ते ताणें दोनूय एक पळयले आनीक एक करून ताणें दोनूय घेतले हेजे आनी म्हणून तुजे बोल्सान कितके पयशे आहा दी म्हणून लागलो. तेणें काडून सगळे 2600 बोल्सान ते कॅश आसले ते काडून दिले ताका. हे दितात मागीर तेंच्यांनी ताका तुजें बरें जातलें फाल्यां तुजें कल्याण जातलें देव तुका पावतलो हे करून ताका परत ताका ताणें हे केलो आनी ताका मातसो हिप्नोटायज केलो आनी ताका ते टायमार कांयच करूना आनी तो काडले आनी हे गेले. तेजे वांगडा म्हणजे ते ताका बरें इन्स्टिगेट करताले आनी ताणें आनीक घे कितें करून तरी बरें ताका कांय अशें मारूंक ना. बट ताका ताणें हिप्नोटायज करून ताचे कडेन पयशे तेंच्यांनी काडले आनी गेलो. वता आसतना हे मनीसान आतां कंप्लेनर आमचो सूर्यकांत मुकुंद वीर हेणें फक्त ताजो गाडयेचो एक नंबर नोट केलो दॅट इज 06 आनी GJ म्हणला गुजरात रजिस्ट्रेशन. हे फक्त ताणें आमकां इतकोच क्लू दिलो न्हय की हे गाडयेन तेणें मनीसान आमकां अशें टोपी घातली आनी गेलो. मागीर आमी सगळे स्टाफ लागले. आतां आमच्या एरियान मोपा PS एरियान पडटा आपले पत्रादेवी चॅकपोस्ट. सो ते चॅकपोस्टाचेर वचून आमी सगळे जे डिटेल जितले गाडयेचे इनकमींग आउटगोईंग सगळे स्टाफान आमचो लागले. थोडो पुलिसाचो स्टाफ आसा आमचो धुळे पुलीस स्टेशन महाराष्ट्रा जे आसा तेंचोय हेल्प घेतलो. तशेंच गांधीनगर गुजरात तेंचोय आमी हेल्प केलो पुलिसाचो आनी ही गाडी आमी तेचे एसिस्टंसान ही गाडी ट्रेस करून मागीर आमी त्या लोकांक ट्रेस केले जे कोण यूज करता ते ताजे फाटल्यान एक
परत आमकां एक क्लू दिलो न्हय, एक साधूचो फोटो आशिल्लो ताजो, बारीक स्टिकर आशिल्लो. सो ते वयल्यान आमी ती गाडी सारकी पिन पॉयंट करून टेक्निकल सर्वेलन्स आमी सगळे घेतले आनी जितकी आमकां यंत्रणा आसा आमचे कडेन एवेलेबल हे डिटेक्शनाक तांकां यूज करून आमी हितून 3 एक्युजाक एरेस्ट केले. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, गौतमी गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर.